Applicant Manas Valentin Wilfred Pinto Haka. देवाच्या कृपेत लग्न मला लेख वाटल्या कोण होय तर ती कोण म्हणले आम्ही पहिल्या स्वाधीर आणि बोलवतात गेल्या मुक्कांत पवित्रात्म्याच्या सावळ्यांची अवलादचे वृत्ते त्रचिकाची मोठा मानेस्त आणि मानेस्त लिओ आणि पियाज दोसांचे ह्या कुटुंबात 5 जाणां भुरगीं मलगड्या नॅन्सी गांवांत आपलो वावर तेंकर नासात दुसरो ऑलवे सीतागड्याच्या आनीचा लागीं लग्न जाला प्रस्तुत ती मास्कतांत वावर करनातात तांकां एक भुरगें आसा अन्विका एक कडेन मेळ्ळो तिसरे इस्तिया विठ्ठलाच्या वालायतेला लागीं लग्न जाला हांव सुद्दां प्रस्तुत आमी दुबायात वावर करनासा आमकां त्या गांव भुरगीं आसा वायलीन वर्डन आनी मियांनी सोतो मॅलविन निर्माच्या प्रिमा लागीं लग्न जाला प्रस्तुत मॅलविन दुबायात आपलो वावर करता आनी प्रिमा घरांत आपल्या मायमाक आदार जावन आसा तांकां एक ल्हानशें बेबी आसा मेळ्ळ्या पांचवो आनी निमाण आयचो नवरो नवीन प्रस्तुत दुबायांतल्या एमारा कंपनीन तो वावर करन आसा आनी आयच्या दिसा विजयताचो जिणे संगातीचो जाला आनी तशेंच काही कामांत कोण पयसायेच्या आसऱ्याक आसचे वृत्तेंत स्वउद्योगाचें कुटाम मानेस्त आनी मानेस्तीन वालेरिया आनी लिडवीन रस्किन हांचे ह्या कुटुंबांत 13 जाणां भुरगीं मालगडो विजय गांवांत आपलो स्वउद्योग तो चलोवन रावता आनी वेगळीच लग्ना बंदार एक कोडचार आसा विशय तुका आमी बरें मागता दुसरें आयची व्हंकलकाय विशय येता प्रस्तुत कुटुंबाच्या स्वउद्योगाक ती मेतेर जावन आसा आयच्या दिसा तिजो स्वउद्योग तिणें सुरू केला म्हणून नवीना संगी ती लग्न बंदार एक वटल्या तिसरें आनी निमाणें विविता प्रस्तुत सांगवी कॉलेजींत आपले डिग्रेचें शिकाप ती करन आसा ही जावन आसा मोठ्यान वळख ह्या दोनी कुटुंबांची आमी सगळी काजारांत आयल्या पळय मो तर काजार म्हळ्यार कितें कोंकणींतलो एक उसलो कवी त्या संगीतकार काजाराचें वर्णन करता म्हणटा काजार म्हळ्यार दोन काळजांचे मिलन चेड्याचें आनी चेडवाचें देवाचे कृपेन आनी लोकांचे साक्षेन दोगांनी एक जावचें देवाचे कृपेन आनी लोकांचे साक्षेन दोगांनी एक जावचें वय कवीची बोगडां आज हांगासरी पूर्ण जाल्यात जे देवान जोडिलां ते मनीस मोडिना जावं म्हळ्यार उतरांत आशिर्वादान आनी पवित्र उदकांत हो लग्न बांग थीर करन देवाच्या म्हणयाऱ्यान देवान आपणाक दिल्लें काम पूर्ण केलें म्हणजे देवान आपलें काम आपल्या म्हणयाऱ्या मुखांत पूर्ण कर आपल्या कृपेचो शिवो थंयसर बसलो आनी हाका आमी समेत साथ तर पूर्ण जाली लग्ना विधी थंयसर आनी आतां हांगासर ह्या एक सल्ल्या सोड्याक बरें मागूं आनी तांच्या कुटुंबाच्या ज्या संतोशान वांटेनी जावन आमी हांगासर जमल्या आनी ह्या घडये आमच्या समेताच्या नांवान ह्या सोड्याक भलायकेची 2 उतरां दिवची जबाबदारी म्हजेर घाल्या तर म्हाका नवीन आनी विशय येता भलायकेची 2 उतरां विशेष तरान 2 शब्द आनी ते 2 शब्दी जावन आसात 2 अक्षरांचे हांव तुमकां दिवंक अपेक्षिता ते म्हणटले 2 शब्द तुमच्या
तुमच्या लग्न जिवितांत महत्वाचो भाग घेतले फुडलो वचो बरोवचो तर तो पयलो शब्द जावन आसा मोग. करारा दिसा विजेता लागीं तुमच्या यादा बाबान पयले दिसा हाडलें सवाल ते पळय मग आज शेणो वेळार येदा परत आनी परत तोच शब्द वापर जाले. आतां आमचो यस्ती बाब परत तोच शब्द वापरनासलो. तर लग्न जिवितांत मोग तुमचे थंय आसत जाल्यार तुमच्या लग्न जिवीत सुबोळ सुचय. मोग तुमचे थंय आसत जाल्यार तुमच्या लग्न जिविताचो संतोष तुम्ही दोडको करून पावतल्या. मोग तुमचे थंय आसत जाल्यार तुमच्या लग्न जिवितांत तुमचे सर्व कष्ट आनी भूक हाता तुम्ही मोगानूच परिहार करून पावतल्या. मोग खंडीत जावन तुमचे लग्न जिवीत यशस्वी करतले. आनी तो दुसरो शब्द जावन आसा मागणें. आनी हांगासर तुमची वडिलां तुमच्या मुखार आसात. हांगासर जायतीं वडिलां ह्या आवय बापूय आसात. तुमचे लागीं एक सवाल हांव विचारतां. जर तुमच्या भुरग्याक तुमचे लागीं विचारलें बाबा माय या डाडा मम्मी तुम्ही आमचे खातीर मागतात गे या मागला गे तुमची जाप कितें जागीर. वय आज तुमच्या आवय बापायच्या मागण्यान आनी ध्यानान तुम्ही तुमच्या जिविताच्या यशस्वेच्या त्या जैताच्या या हंताक येवन पावल्यात. आपल्या भुरगे जिंकताना वा संतोषताना एका आवय बापायक भोगचो तो संतोष आनी त्या वेळार तांणी देवा तेंची अर्थ ते आपले भुरगे कसताना वा जल्मताना एका आवय बापायक भोगचे दूख आनी त्या वेळार तांणी देवाक कसलो उलो. कुटुंबा जिवितांत हातांनी वचून मागण्या आसा पूण म्हाका मेळना. आज तुमच्या आवय बापायच्या मागण्यान आनी ध्यानान तुम तांच्या भुरग्यांक यशस्वीच्या ह्या हंताक हाडपायशें केलां. आज आपले भुरगे कुटुंबा जिविताचे वयले आपणाचे वयर घेवंक तयार आसा म्हूण समजल्या उपरांत ह्या कुटुंबा जिविताचे ते झू तुमच्या आपणा वयर दवरचो निर्धार तांणी केला. आज सावन एका कुटुंबाचे वडील तुम्ही तुमच्या कुटुंबाचे हर एक निर्धार तुम्ही स्वतः घेत आसात. आज तुमच्या आवय बापायच्या मागण्यान तुम्ही तुमच्या जिविताच्या यशस्वीच्या या हंताक येवन पावल्यात जाल्यार फाल्यां सकाळी तुमचे मागणे तुमच्या भुरग्यांक तांच्या जिविताच्या यशस्वीच्या या जबाबदारेच्या हंताक व्हरून पायतले. आनी हेच जावन आसा आमचे समेस्तांचे मागणे आनी आशा. तर मोगाळ नवीन आनी विजेता तेच म्हणपे दोन शब्द तुमकां परत एक फावटी दिवन तुमचे लग्न जिवीत जावं सुख संतोषाचे समाधानाचे भलायके बरीच लांब अवकाचे मोगाचे आनी मागण्याचे जावन मागून म्हजे आमच्या समेस्ताच्या नांवान ही भलायकेची दोन उतरां उलोवंक अवकाश करिल्ल्या तुमकां दोनूय कुटुंबाच्या देव बरें करूं म्हूण सांगप म्हजी भलायके चला. आनी आमच्या समेस्ताच्या नांवान ह्या बागी सोड्या देव बरें करूं ह्या चेर म्हणटा. रस गेलेल्या कुटुंबाका देव स्वागत सदा गेल्या कुटुंबाका विजयता तुका आम्ही मोगान स्वागत करता. आणि हे दळसो तुम्ही सांगले प्रमाणे इतल्या वर्सां तुमच्या कुटुंबान वाढलेल्या भुरग्याक आज सदा गेल्या कुटुंबाचेर भरोसो दवरून खूप समजून केल्ल्या तुमच्या निर्धाराक आम्ही देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुमच्या भरोश्याक ह्या कुटुंबांत कांयच उणेपण जावचें ना म्हणलो भरोसो तुमकां दिवन तुमच्या भुरग्याक आमच्या कुटुंबांत आमी वचून काडून घेता.